प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सर्वा पृथ्वीचा रसनारा, काकुळ तुझी लागय, जीवी तुझे लागय, देवा आमच्या काकुळ दारा, मानव घेता आम्ही सर्वे सृष्टे सनी तू तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सर्गा पृथ्वीचा रचणारा, काकुळ तुझी लागय, जीवी तुझे लावय, देवा आमच्या काकुळ दारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजु ख्रिस्ताची कृपा, देवा समूख आणि पवित्रात्म्याचं एक कोट तुमच्या सोवे असो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देव तसो मोग आमकां दाखयत आसतना विविध मनशां मरिफात आमच्या जिवीताच्या विविध घटना मरिफात दाखयतात. आमचो भाऊ डेनिसा मरिफात देवान तसो मोग त्याच्या कुटुंबाच्या सण्यांक आणि आमकां सोमेस्तांक दाखयला. देखून देवान आमच्या भावाक आमकां एक देणें जावन दिल्ल्या खातीर आणि तसो मोग ताच्या मरिफात आमकां दाखयल्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया. दुसरे आमच्या भावाक देवान सश्नाच्या जिविताक आपयला, तो खंय गेला तें आमकांय एक दीस वसोंक आसा, ताका आमी देवाक समर्पण दिवया. हे मिसाचें बलिदान आमी तसो मत देवान दिन जावन वर्सासो उडास काडून भेटयता आसतना ताच्या खातीर आमी माग्या, देव ताका ताका सश्नाचें इनाम फावो करून दी आनी देवतान बरें मागोवन ताच्या कुटुंबाच्या सदस्यांक आमकां समेस्तांक धाडून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी माग्या. हे मिसाच्या बलिदान आमी भेटयत आसतना सर आमचे उणेपण देवा मुखार आमी वळखून घेवया, तांच्या खातीर देवा लागचें, एकामेका लागचें बक्षणें मागया आनी आमी सांगता म्हणया. हांव पाकी सर पदवीधरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता, वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बबड अपराध. ह्या पासत म्हगेलो सदां संस्कार मरे सगळ्या देव तुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेश्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूल करूं आनी आमची पात्रां बुकसून आमकां सश्नाच्या जिवितांत पावो. देवा आमच्या बापा, तुझ्या बावर्ताची तूं सो महिमा, तुझ्या भगवंताचें तूं सो जिवीत, तुझ्या पुता जेजूच्या मरणांनी पुनर्जिवनपण वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमच्या पुनर्जिवनपण सो गुट देनीस तुज्या साकरान बावर्तान बांदून घेतलो, तर दया करून सश्नाचें सुख भोगूंक ताका फावो कर.
आमचा सुम्या तुझा पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो परदेव तुझा सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियता आणि राजवट सलयता सस्नाच्या सस्नाक आमीन। सांपावलान कोरीत घरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप पूण आतां जाय की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतले उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवन पोणी येता जशें आदावन ते समेस्त मरतात तशें क्रिस्ता ते समेस्तांक जिवंत उठयतले पूण हर एकल्यांक तांच्या तांच्या सर्ते प्रकार सगळ्यांची जामिनी कसो पयलें क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटान असलेल्या समेस्तांक उपरांत येतले अंत जेद्वा सर्व राजवटकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपले राज ओपून दितलो। देवाचें उतर हें जीवंत जागा सर्वे स्पुरा समोर संकटां जीवंत जागा सर्वे स्पुरा समोर संकटां सर्वे स्पुरा काउलो मालेला ताने कांदिले जीवंत जागा पाता सर्वे सुरा समोर संगता मुर्नाचा सर्पासाने सर्वेस्फोर तुमच्या सोवे आसो जुवाऊ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता जेजू येऊन पावताना लाजराक फोंडान दवरणो चार दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें। बेतेनिया जेरुजलेमाक पयस नातिल्लें सुमार 2 मैलां भितर आशिल्लें म्हणयत शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मोरयेक मेळोन
तंचा बावचा मोर्न विशान तंका बुजोंग मुन्नो आयिले जेजू येता म्हूण आयक तेस मार्ता ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली पूण मोरी घरास रावली जेजूक पळोवन मार्तान म्हणें सोम्या तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाऊ मोरतनातलो पूण आतां जाल्यार ही देवा लागचें तुवें मागलें सगळें तुका देव दितलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका म्हणें तुजो भाऊ जिवांत उरतलो मार्ता म्हणाली तूं निमाण्या दिसा पुना जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हणून हांव जाणा जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जिवन पळोवन आनी जीव जो कोण म्हाका सतमंता तो मेलो मरो जाल्यारय जियेतलो जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमंता तो सस्नाक मरोसो ना हें तूं सतमंताय तिणें जाप दिली पयसम्या संवसाराक येवंक आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंस म्हणून हांव सतमंता देवाचे उतर हे एक रे बरोबर आसा मोगाच्या भाऊ भयणीनो हांव बिदर मिसावटांत वावर करनासतना म्हज्या बायकाचे लायसन्स रिन्यू करूंक म्हणून RTO ऑफिसाक गेलो एक फॉर्म फील करूंक आशिल्लें तातूंत म्हज्या माय पप्पाचें नांव बरोवंक आशिल्लें तें हांवें बरोवंक ना RTO ऑफिसरान म्हाका विचारलें तुज्या माय पप्पाचें नांव तुवें बरोवंक ना फादर तूं मुस्लीम हांवें ताका सांगलें म्हजे माय पप्पा हांव ल्हान आसतना देवा दिन जाल्यार ते त्या खातीर हांवें तांचें नांव बरोवंक ना RTO ऑफिसरान म्हाका सावलकरन विचारलें फादर एक मनीस केदळा मरता म्हाका जाप गुतना हांव ताकाच पळोवंक पडलो आनी तो परतून म्हाका विचारय लागलो फादर एक मनीस केदळा मरता आनी म्हाका जाप दिवन म्हणलो फादर केदळ एका मनशाचो आमी उडास करिना केदळा आमच्या मोगाच्या मनशा खातीर आमी मागना तो मनीस जिवंत आसल्यारूय आमकां मेल्ल्या बरी ते कित्याक तसो आमी उडास करना ताचे खातीर आमी मागना ताचे लागीं आमी उलयना तो जिवंत आसल्यारूय आमकां मेल्ल्या बरी ते केदळ एका मनशा खातीर आमी मागता तसो उडास करता ताच्या खातीर देवाक आमी अर्घा दिता तो मनीस मरना फादर जिवत उरता आमच्या मतींत आनी आमच्या काळजांत शारिरीक तरान न्ही आध्यात्मीक तरान मोगाच्या भाऊ भयणीनो केदार आमच्या मोगाच्या भावंडांचो आमी उडास काडटा तांच्या खातीर आमी मागता देवान ताका आमकां एक देण जावन दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिता तो आमच्या मोगाचो मनीस मरना शारिरीक तरान मरण पावलो जावं पुरो पूण आध्यात्मीक तरान मरना आमच्या मोतींत आमच्या काळजांत तो मनीस आमच्या मोगाचो मनीस जियेता देखून हांवें तुमकां सांगलें प्रस्तावनांत आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय देव तसो मोग दाखयता आसतना आमकां दाखयता आसतना विविध मनशां मरिफात आमकां तसो मोग तो दाखयता आमच्या जिविताच्या विविध घटना मरिफात तसो मोग तो आमकां दाखयता देखून देवान आमचो भाऊ डॅनीस एक देणें जावन आमकां दिल्ल्या खातीर आमी ताका अर्घां दिवंक जाय कित्याक ताच्या मरिफात देवान तसो मोग आमकां दाखयला जायते पावटी आमी सवाल करता अवचित्य मरण आमच्या मोगाच्या मनशांक आयिल्ल्या वेळार आमकां समजना जायते पावटी आमचो भावार्थी तितकेशे दंडळटा जावंक पुरो देवा अशें कित्याक तुवें गोडोवंक सोडलें
तुझेर आमी पातयेवचे मनशां, तुझेर आमी बावर्त दवरिल्ले मनशां। मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हांव ल्हान आसतना आमकां पयल्या कुंभारची दोतोन आशिल्ली, तुमकां उडास आसा जाल्यार क्रिस्तांव दोतोन म्हणलो बूक। आनी त्या बुकांत पयल्लें सावल आशिल्लें, देवान तुका कित्याक रचलां, देवान तुका कित्याक रचलां। आनी आमी सगळ्यांनी बायपाट जाप दिल्ली, देवान म्हाका रचलां, ताका वळखूंक, ताची सेवा साखरी करूंक, आनी मेल्या उपरांत ताचे सांगता सरकार सुख भोगूंक। एक वाक्य ल्हानशें सगळी थियोलॉजी आनी आमच्या जिवितांचो शेवट आमकां दाखोवन दिता। देवान आमकां रचलां पयल्यान पडली, ह्या संवसारांत आसतना ताका वळखूंक, ताची सेवा साखरी करूंक, आनी मेल्या उपरांत ताच्या सांगता सरकार सुख भोगूंक। मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमचें जिवीत ह्या संवसारांत अखेर जायना। देवाचें उतर आमकां सांगता ह्या जिविता उपरांत आनी एक जिवीत आमकां आसा, तें जावन आसा शाश्वत जिवीत। आनी ह्या खातीर देवान आमकां रचलां, तो जावन आसा आमच्या जिवीताचो शेवट, शाश्वत जिवीत। ताच्या सांगता सरकार सुख भोगूंक, हें जावन आसा आमच्या बावार्थाचें सत। देवाचें उतर आमकां सांगता ह्या खातीर ताणें आमकां रचलां। पुरलें फादर आमी बावार्थ दवरले मनशां अशें कित्याक घडलें? देव इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत सांगता, तुमचें चिंतप म्हजें चिंतप न्ही, तुमच्यो आलोचना म्हज्यो आलोचना न्ही। कितलें मळब पृथ्वेंत हांव वयर आसा, तितलें म्हजे आलोचने, म्हजे चिंतप, म्हजे योजन तुमच्या योजनांत हांव, तुमच्या चिंतनांत हांव पयस आसा। आमी नेणव देवाचें योजन आनी देवाचे आलोचने। आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, सांत पावल कोरिंथकारांक बरोवन म्हणटा, आमचें जिवीत ह्या संवसारांत अखेर जायना, आमकां आनी एक जिवीत आसा, तें जावन आसा पुनर्जिवनपण। ह्या जिविता खातीर देवान आमकां रचलां, आनी आमचो भाव थंयसर गेला, शाश्वत जिविताच्या इनामाक गेला, आमच्या कितें कशें मुखार गेला, आनी आमकांय ताच्या फाटल्यान वचूंक आसा। पूण वचूंक आसा तें खरें, कित्याक ह्यात इनामा खातीर, ह्यात शाश्वत जिविता खातीर देवान आमकां रचलां। इल्लेशें आमकां मनीस आमी, इल्लेशें आमकां बेजार जाता वय, इल्लेशें खंत भोगता वय, इल्लेशें दूख भोगता वय, पूण आनी एका वटेन आमकां संतोश, आमचो भाव शाश्वत जिविताच्या जिविताक गेला, देवाक रूप रूप तो पळयता, थंय थांबून बरें मागून आमच्या कुटुंबाक तो धाडटलो, कंडी जावन धाडटलो, देवा थांबून तो विनंती करतलो। देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आयच्या वांजेलेच्या वाचपांत आमी आयकलें, जुदेवांनी मोरयेक आनी मार्ताक बुजयलें, पूण जेजून लाजरसाक पुनर्जिवंत केलें। तशेंच जेजू आमकांय जिवंत करतलो, पुनर्जिवंत उठयतलो, आमच्या दोळ्यांतली सर दुकान तो पुसून काडटलो, आनी थंयसर आनी मुखार रडणें, विळाप, दान कितलोनी आसची ना। कित्याक उडापण ग्रंथ आमकां सांगता, आदलें सक्कड नाश जावन गेलां आनी सक्कडी नवें जालां। तर मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमचो बाबाक डेनिसाक देवाक आमी समर्पण दिवया। देव ताका सस्नाचो विशव दिवं दी म्हणून आमी देवा लागीं मागया। सांगतात ताका आमी मोरोंक सोडचे नाका, तसो उडास काडया, ताच्या खातीर आमी मागया। देवान ताका एक देणें जावन आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया, आनी अशें तसो उडास आनी आमच्या भावाक, आमच्या मोतीन, आमच्या काळजांत आमी जिवो दवरया। आमेन।
एक रेबर उबे रमिया सर आम की मगनी एक कुटुंबा बरी आम बाबा सा उड़ास काड़ वर्ष उड़ास काड़ नीस बलिदान में पेटेतना सर आम की मगनी सर आम केसवा सभी बापाक हमें समर्पण दिव तुमची जावा बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा ख्रिस्त आमच्या सोम्यातई तुवें आमची चडवणकन सर्गींच्या राजाची वाट दाखयल्या तुज्या पुताच्या वाटेन चलोवन सर्गींच्या राजा कुशीन समकोंक आमकां कृपा आनी बोल दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचो बाव डेनिसाक तुवें सर्गींच्या राजाक आपयलाय तुजे उपदेश पाळण ताणें जियोंक प्रेरण केल्लें आसता ताका आतां सर्गींचें सुख फावो कर म्हूण मागता बापा दयाळा बापा आमचो भाव डेनीस ख्रिस्त जेजूचेर पातयेवन बावर्थची जिणी जियेल्लो जेजूच्या क्रिस्ताच्या बलिदानाच्या बळान ताचें पातक धुवन काड म्हूण मागता दयाळा बापा मरण पावलेल्या आमच्या भावाच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता प्रत्येक तरान वनी नोरा तशेंच दियोना आनी नियोना तांचे खातीर आमी मागता ताच्या मरणाद्वारी खाली जाल्लो तो जागो तूं भरती कर दी तांच्या दुखांत तुंसू तांकां बुजवण दर जा आनी तुजेर पातयेवन तांची जिणी मुंदर सुरू करूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता काकुळदारा बापा मरणाच्या तणीर आसलेल्या पासत आमी मागता तुजी खुशी करूंक आशिल्ल्या तांकां बऱ्या मरणाची कृपा तूं दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता मोगाळा बापा हांगा जमा जाल्ल्या आमा समेस्तांचेर तुजें बेसांव घाल आमी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी तुजेर आमचो बावार भरवसो दवरून चलोवंक तुजी कृपा तूं आमकां दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता एकडे बोर मावून रावन आमच्या वैयक्तीक तेसांव खातीर माग्या सर्गेच्या बापा गोडा बावर्तान ही तेसांवां आमी तुका ओपून दिल्यांत बावर्तान तुजे लागीं आयिल्ल्यांक तुवें केद्दळ आयकाली हातांनी फाटीं धाडूंक नाय वस तुज्या बावर्तान तुका भात बोरें केलें म्हूण ताणें मागिल्लें सकड तुवें दिलें तस बावर्तांनी तेसांवां आमी तुका समर्पण दिल्लीं आसता तांचे तुजे आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन पान संको 399 श्रीकार सोमिया हे गो जिने तो जा सुकाचे दुडी पडो वेचा पहिले कतो ते दुजा मोगाचे Yeah.
मजा भाव भयनीनो मोजे आमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसले जाऊन दी मुन्नो मागात सर्वेश्वर देनीस तुझा साकरा पसो तुका आम्ही भेटयता तो याज्ञ दया करून मानून घे या सर्गेच्या उपायान ताका निर्मळ कर आणि तुझ्या वायभवान बागी जाऊन जिओं ताका घे म्हणून आम्ही मागता ख्रिस्त आमच्या समया वरवी सर्वेश्वर तुमच्या सोबे आसो काळ जाऊ बारुया सर्वेश्वर आमच्या देवा दीन वासूया सर्वेश्वर पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि सष्णाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका दिन वासूं पावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्या सो सगळी आम्ही मरणा जावच्या जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो तुजे खातीर सस्ना आमी समेश दिवच्या ताणे एकल्यान सजू दिलो देखून सर देवदूतांच्या दरबारा सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता करस्तू पवित्र तुंत सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूडू आनी रगात आपल्या तुकुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासो तूं समर्पणचे तेच परे जेवण जाते ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्णी करारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात पवर्त सो गुट पर घटूया स्वामी जेजू मेलो स्वामी जेजू जीवन्ना ओ भवत सुगुट
बापा जेजूचा मरण आसानी पुनर्जीवनपणसो आम्ही भक्तिपणे उडास करता आणि हो जीवित सो उंडो आणि सडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुझ्या मुखार येऊ आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतल्या आमा समेस्तां पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता हांव सर्वेश्वरा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा आयझक आमच्या गुवळे बापा आणि सगळ्या याच्या वर्ग बराबर तिका प्रतिमो गांत वाडय सर्वेश्वरा तुज्या साक्राट डॅनिसाची तूं काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपण व्हेलोय जसो पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताच्या बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणासो बरो असो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीचे तूं काकुळकर तांकां तुज्या इश्टगतीन मरण पावल्ल्या समेस्तांक तुज्या पसदळीत मुखा मोळ फळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी खालतेपणी मागता आम फार मरे देवाच्या मये संगती भाग्यवंत झुजे तिच्या पोती संगती भाग्यवंत धनुताय सोर खाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या संगता तुजी महिमा गावूंक दयेन आमकां तूं फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आतां धीर घेवन मागया आमच्या बापा सर्गींच्या जावं आमकां येवं तुजी खुशी सरकार दिता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेलां भक्षिता तशें आमची पात्रां भगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटान तें आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटान तें आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त गाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सवें आसो माया मोग असो एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काडटले आमचे काकूळ कर देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काडटले आमचे काकूळ कर देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता जिवा देवाचा पुता बापाचे खुशे प्रमाणे पवित्रात्म्याच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें ह्या तुज्या भोव पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सर वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुजी आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी तुज्या सशिलो वेगळो सरो केदेंच म्हाका निर्मी नाका मोगाच्यानो हो जावन आसा जेजू ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती
या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर सुभागी सोम्या भितर येवन जे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. आतक करिना जावं तुवें आमकां जेजूच्या कुडी रक्तान नवी घटाय दिलाय. यस कुडी रक्ता वरवीं डेनीस तुज्या साकराक पातकांच्या सर कथांतलो नितळ कर आनी महिमेवन पुनर्जिवनपणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पोर तुमच्या सोवे आसूं. सर उपद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वसन यात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता.
आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन। हावंस पुनर्जीवनपण, हावंस जीव, कोण म्हाका सत म्हणता तो मरस जाल्यार जी येतलो। सुमिया जिजूच्या उतरांत पातिनी दवरची आमी सांगता मेळ्ळ्या तुमच्या भावा डेनीस पॉल डिसोजाच्या निकेपेल्या जाग्या पावतली। हांगासरच रोजारियो डिसोजा तशेंच पॉल डिसोजा तांकांय आमी निकेपेला। आनी ह्या फंडाचेर भोव अपुर्ब्याची फुलां आमी दवरल्यांत। ही फुलांची सभाय आमी पळोवन आसा, त्या फुलांचो परंबळ, त्या फुलांचो प्रकाश, तांकां सुवाती आमी जळयल्यात। आमची मोगाची मनशां मरण पावल्यार सरगार बापा सवें ती जियेतात, आनी आमच्या काळजांत आनी मनांत ती जियोन आसात। तांचो उडा सदांच आमकां आमच्या काळजांत आसा, आनी तांच्या जिविताची देख आमकांय आमच्या जिवितांत प्रेरण करता। देखून हांगासर आमच्या भावा डेनीस पॉल डिसोजाचो उल्लास करता आसतना ताची निर्जीव कूड हांगासर विषय घेता तरी ताचो आत्मो देवा बापा थंय संत भक्तां सवें आनबड्यां सवें सर्गींच्या महिमेंत आसा तरी आमच्या उगडा सावन ताका आमी आभारी जावन आसा। ह्या संवसारांत बरे जिणी जियेलो, बरें कुटुंबां जिवीत जियेलो, समाजीक फिरगजेक वाड्यान मोगाच्या मनशां खातीर जायतो त्याग सक्रिफस करून जियेलो। तसो उडास करता आसतना देवा बापाक आमी अर्घ आनी होगलाब दिवया, आनी ताच्या आत्म्याच्या सलवासा खातीर व्हडा भक्तीपणान आमी मागया। भोवमगडा सर्गींचे बापा, आमच्या बाबा डेनीस पॉल डिसोजाच्या जिविता पासत आमी ताच्या फंडा भोवन थंय हजर जावन तुका अर्घ आनी होगलाब दिता। ताका ह्या संवसारांत तुवें आमच्या मदें तुवें जिवीत फाव केलें। ल्हानपणार तावनस प्रायन आनी जाणवायन बरें शिकाप जावन बरें शिगूण आपणावन फावडतान आनी बऱ्या शिगुणांनी तो वाडलो। आवय बापाय विदय जावन आनी काजारी जिवितान पत्नी सांगता भुरग्यांक सांगता बरें जिणी तो जियो। तुवें ताका ह्या संवसारांतले आपयता आसतना ह्या संवसारांतले मिसांव अखेर करून तुजे सरशी वेता आसतना ताच्या मरणांतय अचानक मरणांतय ताची कुटुंबाची मोगाच्या मनशा विशेश दुखेस्त जाल्या। बापा दुखेस्त कुटुंबांक तूं भुजय बापा, पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान आमकां तूं भर। आमच्या मरण पावल्या डेनीस पॉल आमच्या भावाक ताच्या सरलेल्या सर मलगड्यांक सस्नसो विशय फाव कर। समिया जेसूच्या भोव पवित्र आमोलेक रक्तान ताणें ताका शुद्ध नितळ पवित्र कर। सर ताजी पक्तां बसून सर्गींचो तो परझडीक धवे नेसाण तूं ताका फोव कर, आनी मानासो आनी महिमेचो मुकूट कुरो ताका फोव कर। भक्तीपणी आमच्या भावाच्या आत्म्याच्या सलवासो बसत आमी मागता। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सांगता येवं, तुजी खुशी सदां सदां खुशी संवसारांत जावं। मरिय मगाळमी तुजे भक्तीपण आदारतल्यांक सरकार तूं पयल्यान मुखार मेळटाय आनी आमकां सस्नाच्या सुखांत आपूण व्हरताय म्हूण तुवें बसयलाय। आमच्या मरण पावल्या भावाचो पत्नो वडा मोगान तूं सर्गींच्या राजाच्या सुखाक आपूण व्हर। सरलेल्या सर मलगड्यां बसो दी मरिय मगाळमी तुजी ससाय आमकां लाभून दी। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगत आसा स्त्रियांक तूं सुरीवी गॉड दिवसची जेजू मगे देवाचे वेळार आमी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सस्ना सविशेष।
सेंत विषय तुमच्या सर आमच्या मालकाण्यापासून भक्तीपणे आम्ही मागया आमच्या बापा स्वर्गीयांच्या तुझे नाव वैसा तुझे आसन पयो तुझे खुशी सदा श्री संसारांचा आम सो निष्पर्श व्यास सदा नाही आणि आम्ही सेवा करण्याचा सुचवा तुझे आमच्या बापा भगवस आणि आमच्या कडे परमनाथा पूर्वाई करते धन्यवाद नमान मरिये कृपेन भरले समिती सदा श्री संसारांचे आणि आम्ही पाठ जी महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सस्ना सो विशे सर्वे सोय